Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 120 शांतीच्या मनशाचे मागणे. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव सर्वेस्पराक उलो मारतां, तो म्हाका जाप दिता. फुटकिऱ्या ओंठांचेर घातकी जिबेच्या मनशाच्या तोंडांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा. घातकी जीब तो तुका परतून कितें फारीक करतलो जाणूय. बारीक दोमसाचे झुजाऱ्यांचे भाले आनी कोतकोतीत जळटले कुलशे. कोटा म्हजें मेशेकांत हांव परदेशी, केदाराच्या तोंबुनी जालें म्हजें बिडार. शांतीचो कांय मोग ना तसल्या लोकां मोदें जिवन म्हाका सारकेंच पुरो जालें. म्हाका जाय शांती, पूण उलोवंक तोंडूच उगडीन जाल्यार तांकां जाय झूज. स्तोत्र 121 देव आमचो जागृत राखणो. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायतां, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तां येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलूंक निसरूंक दिना जावं. तुजो राखणो तो केदींच न्हिदचो ना इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेम ना. सर्वेस्पर म्हाका राखता, तुजेर आपली सावली घालता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक उबो आसा. दिसाचें तुका वत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना. सगल्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिवाचो राखणो तो. खंय वचूं आनी परतून ये, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखता.